बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो अंश वाचील अध्याय 15 वाक्य 9 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 9. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला, तुम्ही म्हज्या मोगांत रावा जाय. मोगाचे न्हू बापाच्या मोगान बरोवन जेजून आमचो मोग केला आनी त्या मोगांत रावोंक आमकां तो निरंतर उलो दिता. आयच्या ह्या दिसा सुमयाच्या मोगाक आदारीत जावन आमचे जिणे जिवोंक आमी वेता आसतना ह्या आराधनाद्वारे ताच्या मोगाची रूच साक्षाक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A17 पेज 28. तुजो मोग करता सुमया तुका अर्गां दिता धन्या. करता सुमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता सुमया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन हांव करता सुमया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सुमया, सरपडन वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. म्हज्या सुमिया म्हज्या देवा तुजेशी हांव आयलां. तुवें म्हाका केल्ल्या बरेपणाक लागून तुजी स्तुती गावंक हांव आयलां. निरंतरी दिसपडती तुज्या आराधनांत आनी स्तुती गितां गावन प्रारंभ केल्लो दीस बवरता बरे रितीन चमकता. कित्याक तुजो सांगात ती आराधना द्वारी तुजे संगी वेळ करशिल्ले द्वारी आमकां लाभता म्हणलें आमी जाणा जाल्या आनी परत आयच्या दिसा तुजे संगी हो वेळ करसून आमची जिणी पवित्र करच्याक तुज्या बेसांवांनी भरच्याक आनी हर एक रितीन तुवें दिवचें ते समाधान तो संतोष ती शांती घेवन आमच्या घरांनी सदांच आमची जिणी पयल्या संगी बरेपणाची करच्याक आयच्या दिसा आमी तुजे समकार आसाव. मोगळा जेसू बापाच्या मोगाचे प्रतिरूप जावन आमचो तुवें मोग केलोय. आमकां त्या बापाच्या मोगांत एकवट आयले आनी निरंतरी त्या बापाची स्तुती केल्ल्यांत ताच्या पांयतळी आमची जिणी समर्पण जियेल्ल्यांत आमकां दैवीक कृपा लाभता. तें दैवीक बळ आमच्या जिवांत रिकता आनी आमकां रचलेले आमकां जिवीत दितेल्या बापा संगी सुमकोवंक साध्य जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलां. सुमिया सर्व रितीनी तुजो मोग नियाळच्या ह्या वक्ता कीर्तन 90 वाक्य 1-2 Psalm 96 verses 1 and 2. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. सगळ्या संवसारार सर्वेस्पराक गितां गाया. सर्वेस्पराक गितां गाया ताच्या नावाची स्तुती करा म्हणल्यार ह्या कीर्तनाच्या उतरांद्वारे मोगळा सोमया सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक आनी हर एक रितीन त्या स्तुती गितांद्वारे आमच्या जिणयेंत बरेपण जाता. आमच्या जिणयेंत तुजो मोग अनुभव करूंक आमकां साध्य जाता म्हणलें तूं दाखोवन दिताय. मोगळा जेसू हे कीर्तन सर्वेस्परा देवाची स्तुती करच्याक आपोवणें दिता आसतना तुवें तुज्या जिणये मुखांतर संवसारी मिसावा मुखांतर सर्वेस्परा देवाची महिमा गावच्याक आनी ताचें नांव वर्णुच्याक आमकां दिलेले आपोवणे आनी देख घेवन आमची जिणी पवित्र करच्याक ह्या आराधनांत वांटेली जावन आसाव. विशेष करून तुज्या संवसारी मिसांव पयलींचो संतोष आनी समाधान आमी घेवन त्या संवसारी मिसांव पयलींच्या देखीन आमची जिणी सदांच बापाक मानता तसली जावं जियोवच्याक तुवें दिलेलो हर एक अवकाश आयच्या दिसा नियाळन तुका आमी अर्गां दिताव. मोगळा जेसू निरंतरी तुवें आमचो मोग केलोय आनी आमकां बचाव करचे खातीर सुटका दिवचे खातीर पातकाच्या फासांतले आनी हर एक रितीच्या बंदड्यांतले सुटोवचे खातीर आपल्या जिवाचो उरतो त्याग सॅक्रिफायस केलोय. त्या जीव दिवच्या वेंगान आमकां तुवें हारावन धरलाय. ती जीव दिवची वेंग हर एक रितीन आमकां बळवंत करता. तुज्या कृपेन भरता आनी सर्व रितीनी तुजो संगात आमकां दिता म्हणलें जाणा जावन आमची जिणी पवित्र करच्याक तूं आमकां आपोवणें दिताय. मोगळा जेसू ह्या वर्त्या बेसांवा पासत तुका आमी अर्गां दिताव. सर्गींच्या बापाचे उपादेश आनी आज्ञा पाळून जशें तूं बापाच्या मोगांत ताचे संगी निरंतरी एकवटून आसुल्लोय तशें आमी तुज्या उपादेशा प्रकार जियोवच्याक आयच्या वांजेला मुखांतर आपोवणें दिता आसतना तो मोग आमच्या काळजांनी गुंडायेन अनुभव करूंक दिलेलो अवकाश हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा स्वीकार करूंक आमकां कृपा दी.
मोगळा जेसो हर एक रितीनं तुवें आमचो मोग करना आमकां परत आनी परत त्या आमकां रचलेल्या बापातावन पयस वेता आसतना तुजी कृपा तुजो सांगात पाठोवन आमकां तुवें फाटी हाडलाय. आमचे उणेपण अस्कत कांय लेखी नासतना आमकां पयस करिनासतना आमकां नासाच्या वाटेन सोडिनासतना हर एक रितीन बापा थंय एकवटची मोलादीक आनी महत्वाची पर्ज आमी जावच्याक तुवें आमकां तुजो सांगात आनी तुजी कृपा निरंतरी दिवन आसाय. त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हांव सुमया हर एक रितीन आमच्या जिवितांत तुवें मोग केलेलो नियाळन तुजी स्तुती आमी गाताव आनी ह्या गितां द्वारे तुका अर्गां दिताव. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿ ಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ह्या बुकांत गीत संको G28 पेज 115. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆದಾಗ, ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ, ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ, ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ,
ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ, ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿದೆ, ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಯೇಸುವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. मुगळा जेसू, हर एक रीतीन आमचे खातीर तुजो जीव दिवन, तुझ्या जीवाचो त्याग सॅक्रिफायस करून आम्हा सर्वांचे बरेपण तूं आशिल्लोय. हर एक रीतीन आमच्या जिवितांत बापा संगी आमी एकवट जय म्हणली एकच एक आशा तुजी जारी करच्याक, आपल्या जीवाचे समर्पण करच्याक तूं फाटें सरोंक नाय बगार. त्या मोलेक रक्तान आम्हा सर्वांची जिणी तुवें पवित्र केल्याय. कीर्तन 90:6 वाक्य 7 आणि 8, Psalm 96 verses 7 and 8. दिया सर्वेस्पराक राष्ट्रांच्या कुळयानो, दिया सर्वेस्पराक महिमा आणि पदवी, दिया सर्वेस्पराक ताच्या नावाक फावो ती महिमा. काणिको हाडून येया आणि ताच्या आंगणांत भितर सरा. ओय मोगळा जेसू, कीर्तनगाराची ही उतरां हर एक रितीन सर्वेस्परा देवाक महिमा दिवच्याक आणि हर एक रितीन आमच्या जिविताची हर एक संगती ताचेर केंद्रीत करून आमी जियोवच्याक आपोवणें दिता आसतना तुज्या जिविताचें निदर्शन आम्हा सर्वांक एक देख जावन आसा. हर एका तुझ्या मिसावा पळयणार, हर एक रितीन तुझ्या समकोनच्या हर एका मेठांनी त्या सर्वेस्पराक ताची महिमा वाकणच्याक, ताचो मान गौरव सदांच उखल धरच्याक तुवें तुजें जिवीत समर्पिलें. बाप म्हजे प्रास व्हरतो आणि हर एक रितीन त्या बापातय सगळ्यो संगती परत एकवटाय जय म्हणलें. हर एक उतर आणि चिंताप आणि निर्धार तुझ्या जिवितांत थावन तुवें जावंक पुरो अपुस्तलांक जावंक पुरो तुजो पाटलाव करनायलेल्या सोमेस्तांक तुवें पाठयलें. कित्याक बापाचें मुखेलपण आणि बापाची हर एक दिशा सदांच मनशा कुळाच्या जिणेंत जारी जायचंय म्हणलें तुवें थंयसर स्पश्ट केलें. जें कितें तुज्या संवसारी मिसावांत घडोवंक आशिल्लें तें सगळें बापाचें योजन आनी तातूंत हांवें बापात हांव माळसो म्हज्या जिवितांत अनुभव केलेलो तो मोग हर एकल्याक पाठय जय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. त्या खातीर आयच्या वांजेलांत तूं सांगताय जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. जशें बापाच्या मोगांत हांव तुमकां तो म्हाका वळखता तशें हांवें तुमकां वळखता म्हणल्यार उतरांनी तूं आमचे संगी निरंतरी आसाय आनी आमकां तूं बोड आनी गटाय दिताय आनी तुज्या मोगान आमकां रावन धरताय म्हणलें स्पश्ट करताय. आज सर्व रितीन तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर आमकां लाभलेलें तें प्रेरण घेवन आमी मुखार समकत आसतना तोच मोग नियाळन हांवें म्हजें दायज जावन जोडलेल्या ख्रिस्ती भावार्थांत
तोच सुमया जेजू तुझो मोग भरपूर मापान बोग करून जियोंक हांव खुशी व्हरता. मोगळ्या सुमया म्हजें हें संवसारी जिवीत तुवें दिलेलें एक देणें जावन आसा आनी ह्या संवसारी जिवितांत सबार रितींनी संवसारी संगती म्हाका म्हजें जिवीत त्या संगतीक मेतेर जावन जियोवच्याक आकर्शीत करतात. म्हजें मोत आनी काळीज थंयसर ती ओडतात. तुज्या मोगात हांवन त्या निस्वार्थी मोगात हांवन त्या अमोलीक रक्तात हांवन मेळच्या बचावे थंय हांवें फाटी येवच्याक थंयसर म्हजी जिणी धड करच्याक निर्धार घेता आसतना ह्यो संवसारी संगती म्हाका त्या संगती थंय ओडतात. आयच्या दिसा त्या बापाच्या मोगान तुजी जिणें जियेलोय तशें तुजे तावन आमकां लाभलेल्या त्या बापाच्या मोगांत आमी सदांच जियोवच्याक तूं आमकां आपयता आसतना आमची मोत आनी काळीज तुजेर केंद्रीत करून तुज्या मोगाचेर बांदून हाडून सदांच भावार्थान जियोवच्याक आमकां तुजी कृपा लाभय. हर एक रितीन म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकातात. हांव तांकां वळखात आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हणल्या उतरांत वारी आज तूं आमकां आमची जिणी तूं एक बरो गवळी आनी त्या बऱ्या गवळ्यातय आमी एक शेळी जावन निरंतरी आमची जिणी केंद्रीत करी जय म्हणलें शिकयता आसतना मोगळ्या सुमया त्या हिंडांत तुवें आमकां पाठोवचो मोग सदांच उखल धरूंक आमकां कृपा दी. मोगळ्या जेजू तुज्या सांगातपणांत वारी तुज्या मोगाचो संतोष सोडूंक तुजी कृपा पाठयता आसतना सदां दीस तुका लालयेवन जियोंक आमकां तूं कृपा दी. आपोस्तलांक तांच्या जिवितांत तुजो सांगात पवित्र आत्म्याच्या हाजीरपणांत लाभता आसतना तुजें तें वर्थ धैर्य आनी बळ तांकां लाभलें आनी तुज्या मोगान तांची जिणी पवित्र जाली. धैर्यान बरोवन आपली जिणी तुजे थंय ती उमाळून आयली. सुमया तुज्या मोगान ती उमाळून आयली आनी त्या मोगान आपल्या जिणयेंत तांकां दिलेलें मिसांव तांणी बवर्था बरीत रितीन धैर्यान आनी तुजेर पाती येवन सदांच तुजो सांगात तांकां आसा म्हणलें फाती येवन ते जियेले. कश्ट अडचणेक वळख जाले, दगदणी बगूंक पावले, हर एक रितींची आनवारां तांच्या जिवितांत उदयली तरी तुजो मोग कोणीय तांच्या जिवितांत हांव काडून व्हरूंक सोकोंक ना. कोणीय तांकां तांच्या जिवितांत नाश करूंक सोकोंक ना. बंदेन तांकां घालें, शिक्षा तांकां लायली, फातरायलें तरी आपल्या जिवितांत आसली उर्बा, आपल्या जिवितांत आसली कृपा, आपल्या जिवितांत आसलें तें बेसांव, आपल्या जिवितांत आसलें तुजें हाजीरपण तांणी निरंतरी भोगलें सुमया आनी त्या हाजीरपणान तांच्या जिणयेंत तांचें मिसांव करच्याक तांकां प्रेरण लाभलें. आज त्याच स्पिरितान म्हजी जिणी चमकोवंक म्हाका तूं कृपा दी. सबार फावटी म्हज्या जिवितांत अनवरां येताना अडचण्यो उदेताना पिडेशिडेचें वातावरण म्हजेर सावळी घालता आसतना हांव कंगाल जाता, निराश जाता, बेजारायन भरता आनी हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत असली अनवरां कित्याक आयल्यांत म्हणलें चिंतापणी सुरसुरे हांव उच्चारता. सुमया आज तुजो मोग त्या सगळ्या संगतीं फाटल्यान आसलेलो नियाळोवंक म्हाका कृपा दी. त्या मोगान म्हजी जिणी हर एक अनवरां मदें, हर एक अडचणे मदें धैर्यादीक जावन जियोवच्याक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग म्हाका सदांच पाठय सुमया. त्या मोगान हांवें सदांच म्हजी जिणी जियोवच्याक म्हाका तूं प्रेरीत कर. मोगळा सुमया तुजो मोग म्हज्या काळजांत एका वाडच्या जरी बरी वाडोवन दी. तुजो मोग म्हज्या जिवितांत ती कृपा आनी आशिर्वादां म्हाका घेवन येवं दी. मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सुमी निरंतरी आमचो मोग कर आमकां तो ताचो संगात दिता, ताची कृपा दिता, ताचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत पाठयता. तरी त्या बदवशान आमच्या जिविताचे समर्पण ह्या वक्ताक करन गावया आमी गीत तुजे थंय आसा वाडची जर सुमया
तुझे तो आसा जिवीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E10 पेज 113. तुझे थंय आसा वळची सर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत. तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकूळट. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता. तुझे थंय आसा सस्निक जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा दैविक जीव. तुझे थंय आसा विशेव सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता. तुझे थंय आसा दैविक संतोष सोम्या, तुझे थंय आसा वसुवाड. तुझे थंय आसा बक्षणे सोम्या, तुझे थंय आसा दैविक मोग. तुझे थंय आसा दैविक कृपा सोम्या, तुझे थंय आसा संपूर्ण सत. तुझे थंय आसा वाट जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा सोडवण. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता. तुका वंदिता, तुका हसिता, तुका वर्णिता, तुजो मोखता, तुजो मोखता. आमच्यो गरजो आनी ते सवाल सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखारात आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. विशेष करून शेल्डन नजरेत कॅनडात हांव स्टॅन इंडिसोजा बेंदोर मँगलोर तावन 76th बर्थडे लिना कुटिनो पक्षिकेरे तावन ह्या आमच्या भाव भयणींक आमी जल्मा दिसाची शुभाशय पाठयता. देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांच्या जिवितांत मागता. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आजर्गां दितात. वलेरियन आनी विक्टोरिया लुईस संतेकट्टे, डेनिस आनी आयरीन डिसिल्वा कलिना. 24th wedding anniversary Anita Maria Rodriguez and Frederick D'Souza तीर्थहळ्ळी हांकां आमी काजराच्या त्या दिसाचे वार्षिक शुभाशय पाठयता. आनी हर एक रितीन तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण देवाचे विस्तार आशिर्वादां तांचेर मागता. जिवितांत लाभलेल्या हेर साबार आशिर्वादां पासत आमची भाव भयणी अर्गां दितात. सर्व आशिर्वादां पासत सिल्वन आनी विवेट मुल्कीतावन जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना साक्रामेंतांतले जेजूचो आदार बोड सकत ताचो मोग गरजेचो म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो त्या साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. प्रत्येक रितीन सर्व याजक धार्मीक भाव भयणी पासत मागतात. वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर तावन बऱ्या भलायके पासत प्रत्येक रितीन आपल्या दुवेच्या बऱ्या भलायके पासत आनी
त्याच्या शिकपांत हर एक रितीन गिन्यान मोत सर्व रितीचे बरेपण जावचे पसोत देवा स्वादार मागता विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब बऱ्या भलायके पसोत आनी कुटुंबांत शांती राज करचे पसोत देवा स्वादार मागता फ्लोरी डिसोजा अँड फॅमिली. तशेंच जीवन हाची स्टडी परमीट कॅनडांत लाभचे पसोत सगळी डॉक्युमेंट सबमिट करन हर एक रितीन ती स्टडी परमीट मेळचे पसो देवा स्वादार मागता प्रीती डिसोजा. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमचे भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशो मागता. प्रत्येक रितीन सोल ऑफ फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा बाय सोबीन डिसोजा, सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ केटिंजान क्वेट बाय इजाबेला, सोल ऑफ बर्जॉय जोसेफ केटिंजान क्वेट बाय इजाबेला, soul of Daisy Ferrao Tokur by Roshan Ferrao and family, soul of Luis D'Souza by Celestine D'Souza, souls in purgatory by Priscilla and Peter, soul of Ledwin Fernandez on her first death anniversary thought term by Flavie Correa, soul of Cosis Tauro and Jackson Rego Bachpe by Noreen Fernandez Bachpe, all souls, departed souls in Rodriguez family, Raya Goa by Alvin Rodriguez and family, soul of Anil Albert D'Souza by Austin D'Souza, first death anniversary of Flora De Silva by Alvin and Maria D'Souza and family, souls in purgatory by Priscilla and Peter, so for all departed souls by Vincent Lobo and family, for all departed souls by Lydia De Costa, soul of Francis Jackie Fernandez Sukumta, soul of Clement Fernandez Goa by Gladys Fernandez, soul of Natalia Rodriguez by Shaila and Naveen Lobo, soul of Lucy De Silva by Jacinta De Silva and family, fifth death anniversary Ignatius Martin Lobo by Stella Lobo and family, soul of Rima Lobo by Conard and Nita Suarez, soul of Baptist D'Souza by Hilda Alice D'Souza, soul of Lancy Coutinho by Hilda Coutinho, all departed souls in the family by Shanti D'Souza Mumbai. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशो मागता आसतना दिमी मोडया आनी आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा आमची जिणी बळवून सोंवचे खातीर सक्रमेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद मागून घेवया. हांव मेलवीन हांव पेलो एफिजींतल्यान आयलां. म्हणजे 2009 जाल्लें. ताजे उपरांत काम केलां तुज्या फ्रेंड्सां पुरा बँगलोर भायर बरे कामार आसलेलीं आनी बरे सांबाळी आसलेले आनी त्या टायमार म्हाका एक 13,000 हांव फक्त नासलें बरे कामाक कडेन एप्लाय केलें आनी ईमेल पळयल्यार आधार कार्ड एप्लाय केल्लें एक बरें काम जावन आनी भायर वचूंक बी आशा आसले. एक पासपोर्ट एक्सपायर जालें गेल्ली मेळून ताजे उपरांत हांगा मुलकी साबार कोटी रेती आयिल्लो दुसरे कडेन रेती फरक केल्लो आनी ताजे उपरांत सदां विसा वचून स्टार्ट केलें. म्हणजे भक्तान मस्त इम्प्रूव जालें आनी कोणाचें हेल्प नासतना देवानच म्हणल्यार हेल्प केर म्हाका आयर्लंडान काम जॉब जालें म्हाका विदावट खंयचेय फीज काय बांदिनासतना डायरेक्ट रिक्रुटमेंट जालें म्हाका वर्क विजा मेळ्ळें आयर्लंडांत. ताजे उपरांत सुमार 4 वर्सां आयर्लंड आसा. मोदे 2 वर्सां उपरांत हांव एक ड्रायव्ह करनासतना म्हजें कार एक्सिडेंट जालें. ते कार अशें एक्सिडेंट जालें की कंप्लीट रिटर्न ऑफ फ्रॉम द रोड म्हणल्यार ते कार परतून यूज करूंक जायना. नवेंच कार ते 15-16 लाख ते लॉस जालें. पूण कार कंप्लीट डॅमेज जाला रे. म्हाका कांयच गाय नासतना भायर आयलो कारांतावन. ताज्या उपरांत त्या एक्सिडेंटा उपरांत म्हाका आयर्लंडान आतां गव्हर्मेंट जॉब जाला. थँक्यू प्रेज गॉड. म्हजें नांव लॅन्सी डिसोजा म्हणून हांव बोंदेल फेर्गेजीसून. म्हाका ह्या देवीक मुलकी कार्नाड देवीक रिती सेंटर येवंक मस्त वर्सांतान आशा आसली की म्हजी आशा मस्त वर्सांतान अरे एक फावटी हांव चिंतलो हांगा येचे म्हणून आनी ह्या फावटी म्हजी आशा देवान
देवान म्हाका हे केली आणि पूण ह्या दैवी रेतेर बांदर येवच्या पयलीं 2 दिसां पयलीं हांव येताना म्हजी गाडी व्हडली एक्सिडेंट जावची आसली, गाडी उलटी जाली. जाल्यार म्हाका देवसरान म्हाका हाडूंक चिंतलें हांगा येवंक, जाल्यार देवान म्हाका सोडून ना आनी म्हाका हांगा हाडयलें. थँक्यू जीजस, प्रेज यू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. आनी हांवें एक म्हजो जावं एक कुवेट आसा, ताका एक नवें काम मेळ्ळें आनी नवें काम मेळ्ळें आनी ताजे विजा प्रॉब्लम आले. 8 दिसाची गॅप आसलें आनी हांवें इतलें मागलें म्हाका ताजे विजा जायनासलें, तो पट्टी येवंचो आसलो. पूण देवाच्या हातून आनी दैवी काकोजेच्या हातून आनी मुल्की रेतीच्या हातून ताची विजा काल एप्रूव जाली. कालच म्हाका गुड न्यूज मेळ्ळें. हांवें सांगलें म्हज्या भुरग्यांक आनी हांवें मागलें हांगा आनी आज मेळ्ळें. आनी हांगा राव हांव 10 दीस जावन हांगा आसा ह्या रेतेर मंदिरांत. म्हाका इतलें खुशी येता रावंक, पीस ऑफ मायंड. म्हाका आनीक रावूं जाल्यार मौन आसा, पूण हांव परत येतलो. आनी हांगाचे फेसिलिटी बरें आसा, सगळें आसा, पीस ऑफ मायंड. थँक यू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. थँक यू व्हेरी मच फॉर दॅट. थँक यू लॉर्ड. A5 page 15. भक्ती मुरबेन तुका नावडतां सोमिया, दिनवाशी काळजान उपकार म्हणटां. जिणेंत आमच्या तुज्या विची देण्यांक सोम्या, कितें पाटी आमी दीव. मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय, राखलाय दयेन तुज्या. काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय, गोबान क्रिस्ता जेसूच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या अवस्थाच्या देवस्तुते मुखांतर सोमिया मुखांताच्या मोगांत निरंतर एकवटून रावून देवाची खुशी करच्याक आमकां पोवणे दिता. तो मोग आपल्या शिसांक ताणें पाठयलो आनी पवित्र आत्म्याची कृपा आनी आशिर्वादां तांच्या जिवितांत लाभता आसतना त्या मोगाची रूस भोगून तांणी हर एकल्याक ती रूस वांटली. आपल्या जिवाची पर्वा केली ना, तशेंच जेजूनी आपल्या जिवाचो त्याग सॅक्रिफायस करून भरपूर मापान आम्हा सर्वां खातीर तो मोग पाठयला. त्या मोगान सदांच जियोवच्याक आनी त्या मोगान एकवटलेले द्वारी बापाच्या नांवाक महिमा हाडूंक सक्तेले हांव म्हणलें सोमी आज स्पश्ट करता आसतना मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जायत्या संगतींनी आमच्या जिवितांत त्या सोमियाचो मोग करच्याक चुकल्ल्या सर्व घडयां पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सौकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सोम्या
सोमिया काकलुतकर सोम्या काकलुतकर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी पातकी असल्याव ती तुझे कृपेन प्रामाणिक जाताव आणि दळदिरी असल्याव ती बागी जाताव. तुझ्या करण्यांचो आणि देण्यांचो फळ दयेन पळे आणि बावडटा वरवीं प्रामाणीक केल्ले आमकां तुझ्या मोगान ती रावोंक आदार दी. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वचप. तो व्हड जमतेर जायतो वेळ चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रो उठलो आणि तांकां अशें सांगा लागलो, भावानो, जुदेव नेव आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकोंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरवेल्या दिसा तावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका विंचून काडलो म्हूण तुमी जाणान. मनशाची अंतस्करणां जाणा आसलेल्या देवान आमकां दिला तशेंच तांकांय पवित्र आत्मो दिवन हेर जातीच्यांकी आपणे पसंत केल्यात म्हूण दाखयलें. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केलीं. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वोवूंक तांकां नातलेले जूं शिसांच्या खांदार दिवन देवाची परिक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात. आमकां थारावन मेळ्ळां तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपेन थारावन मेळ्ळां तें आमी सतमंतांव. तितल्यार ती सगळी जमत तण जाली. बार्नाबासान आनी पावलान आपणा मारिफात हेर जातीच्या लोकां मदें देवान केल्ल्या वर्त्या खुणा आनी असर्या विशयान सांगलेलें आयकून तांणी कान दिलें. हांचे उलोवण जाताच जाकोब उलयलो. भावानो म्हणालो तो, हांव कितें सांगता तें आयका. देवान जुदेव न्हय आसलेल्यांचे कशें पयले फावटी दया केली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदली विंचून काडली. ते सिमावन तुमकां वेव्हार दिवन सांगलें. हे प्रवाद्याच्या उतरांक सारकें ताळ पडटा, कित्याक बरोवन आसा, हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलो आनी दाविदाचें मोडोवन पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलो आनी कोसलोवन पडलेलें उबारण हांव तें नव्यान बांदतलो. हाचे वरवीं उरलेले मनशाकुळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सुरेस्पराक सोदतलो. अशें म्हणटा आदी म्हाका तावन कळीत केल्ल्यो ह्यो सर संगती आतां घडोवन येश्यो करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसल अशें, हेर जातीच्या लोकां तावन सोम्यांतय परतयल्ल्यांक आमी उपाद्र दिवचे न्ही. तरी पूण बोंब्याक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये, वेबिचार सुकयचय आनी गुमटी चिडून मारलेल्याचें वा रागत असलेलें मांस खायनाये म्हणून तांकां आमी बरपीनिशी समजोनी दिजे. कित्याक मोइजेचे नियमशास्त्र कितलेशा संततीतावन हर एक शहरांत परगट जाताच आसा. हर एक साबता दिसा सिनागोगांत ते वाचतात. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भू निवासियानो, सर्वेस्परा सदगितां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वखाना. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. ताचें ताराण दिसपट्टें गजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सर परजांक ताची विजमितां कळया. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. सर्वेस्पर एकलो राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा. प्रित्यूम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल हलची ना. सर परजांची न्यायनिती काल तो जडती करतलो. सर परजांक देवाची विजमितां कळया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुझे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
सर्विस्पोर तुमचे सवय असो तुमच्या इसव्यास जुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावाचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. देवाचे उतर है वाखणी तुका क्रिस्ता. C33 page 109. मोग आमच्या काळजांचो वावर आमच्या हातांचो हाडून आयल्या बापा तुझे समोर स्वर्ग काणिको मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावरामसो. तुवेंच दिल्ली सदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. उंड्या वयना सोवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळें जिवीत आमचे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच गणीत देवसैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. ख्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. मयेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो निती सोनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकण निवर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश परतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय. ओ सगे तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. जय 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 ओं सगे तुका जय. ओं सगे तुका जय. ओं सगे तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशा पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबत सो गुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा के प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सोबरूस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दहाय कर मागतांव. हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदत्ता आनी सर कळी तुका मानवल्यान सार नोळम सो घडणार जुजय फ्रेनार्ड मेड्स हे सगळीचे मारतीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोबर शानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवेसू एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या मोगान भरून सोम्या काळजांत येताय, तूं कास म्हाका दिवन
जीनी नंदन करताय स्वागत मोकाळ सोमिया काळजांत ये मन मागता माकास तुका दिवन तुझे थंय एक जाता प्रार्थुया. कणवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां बरल्याय. आमच्या आदली पातकी सालेक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसूं सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. U38 पेज 421. देव म्हजो मोगता देव म्हाका सांबाळता एक मोगाळ बापय परी देव म्हजो मोग करता सकाळीं तावन सांज पर्यंत हर एक घडयेन घडी हर एक मजा मेटा देव म्हजो मोगता मगळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाची कुरवे निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ बरें जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार तो तुमकां सदांच बुजयतलो धैर्य दितलो मार्गदर्शन दितलो तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो मोगाच्या उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां तावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचें मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचें न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मा. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचें न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगात आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां.
canvas painted by him, a unique, special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.